बेटी बचाओ बेटी पढाओ हे नारे आमी आयकतात, पूण आमी आपणायतात वय राज्यान चलयांक खातीर भयाचे वातावरण निर्माण जायत आसात। आमचो सरकार ह्या बाबतीन खंय तरी फाटी उरिल्लो दिश्टी पडटा। भायल्या देशांत लैंगिक अत्याचार करप्यांक मरणकट्यार चडयतात, पूण गोंय हे बाबतीन कमी पडटा अशी खर प्रतिक्रिया प्रतिमा कुतिनोन दिली। गोंय हे गुन्यांव करप्यांचे घर जायत आसा। हांगा खर ख्यास्त दिनात म्हण जायते गुन्यांव जातात। एके वाटेन चलयांचो सन्मान करतात जाल्यार दुसरे वटेन तांचे अब्रूचेर हात घालतात। वास्कोन जाल्ले घडणुकेन राज्याक हालोवन दवरला। 5 वर्साच्या चलयेचेर लैंगिक अत्याचार करून ताचो खून केलो। ह्या प्रकरणान सरकारान खर कारवाय करून तांकां ख्यास्त दिवपाक जाय, नाजाल्यार अशा गुन्यांवान वाड जायत रावतली अशें समाज वावुरपी प्रतिमा कुतिनो आनी आवदा वियेगश उलयल्यात। आयकात तांकां। म्हणल्यार जे काल सकाळी जी रेप जाली 5 वर्सां भुरग्याचेर आनी ताका मर्डरूय केले आणि ही गजाल जावन आसा सगळ्यांक खबर आसा वाडे वास्को खंय तरी कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर ही खबर काल वारे अशी पसरटले आणि तेन्ना आय पर्सनली वूड लायक टू से that it is a horrific incident that has taken place in Goa and this is not the first time. तुम्ही पळयला आसले फाटले कितले महिने जाले केसीज ऑन मायनर्स आर इन्क्रीजिंग in Goa. आता फाटल्या दिसान हांवें पळयलें की वाचिल्लें म्हाका आसा तुमच्याच माध्यमांतल्यान खंय तरी रेल हेजेर गांधी मार्केटांत एक भुरगो मेळिल्लो मागीर रेल्वे स्टेशनाचेर चली मेळिल्ली बोर्दा खंय तरी खंय भुरगी चली मनीस जाल्ली त्या आवयन कोणें म्हाका खबर ना ताका डाम करून गेल्ली आनी कोण तरी सीईओ खंय कांदोली आपल्याच भुरग्याक तिणें मारलें. सो आय थिंक गोवा खंय तरी न्ही सॉफ्ट टार्गेट जाल्ले आसा असले क्रिमिनल्सांक. सॉफ्ट टार्गेट जाल्ले आसा कित्याक आमचे धरनाच आसा बीजेपीचे की बेटी बचाओ बेटी पढाओ बट म्हाका खंय तरी दिसता की गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर हारिल्लो आसा. हांव म्हणूंक सोदता की पुलिसांनी मातशे आपले लक्ष घालचें. लॉ अँड ऑर्डर खरेंच कोसळ्ळें आसा आनी फायन दिवं आसता चड. पूण हांव मागता की जेन्ना 5 वर्साचेर एक इनोसंट लायफाचे भुरग्या कडेन तुमी सेक्शुअली अब्यूज करून रेप केला आनी ताचे मर्डर केला हेका म्हणटा ते आनी कसलेच हे ना त्या मनशाकय म्हणटा ते देर इज नो स्पेरिंग देम. इट हॅज टू बी जस्ट हँगिंग. हांव मागता एसपी सुनीता कडेन यू डन अ गुड जॉब that within a day you have found तुम्ही 2 जाणांक जे गिल्टी आसा तांकां धरून हाडला म्हणून. पूण हेंचे कोण तरी गॉडफादर वो हेंचे खंय तरी लूज हे करून तांकां सोडपा शिरी पडना. हेंका खरें म्हणटा ती जावपाकच जाय कितें आसा ती फासी. आनी मागता प्रमोद सावंता कडेन होम मिनिस्टर प्लीज ती खंयची आसूं कोणी आसूं एक इनोसंट लायफ आयज गेल्ले आसा. आवय बापाय कडेन म्हाजी सहानुभूती आसा हांव खरें हें करता बट आय कंडेम दिस इन्सिडंट and I am saying that cases are increasing in Goa. Zaute rape on minors, murders, everything looks like Goa has become an easy target for these outsiders to come and target. की जे लोकांक आमी गोंयांत हाडटात ते लोकांक कन्स्ट्रक्शन लेबर म्हणून हाडटात किंवा वॉचमॅन म्हणून हाडटात काय कोण तरी म्हणून हाडटात हांगा कॉन्ट्रॅक्ट करून हाडटात. तांकां आमी सेफ्टी तांकां एम्युनिटीज आनी तांचें प्रोटेक्शन जाता काय ना हाचेर म्युनिसिपालिटी पंचायत मागीर लेबर डिपार्टमेंट त्या भायर जे लोक हाडटात तांकां म्हणजे बिल्डर्स हांणी लक्ष घालपाक जाय. हें जाले शिवाय त्या लोकांची कॅर जावची ना त्या लोकांक प्रोटेक्शन मेळचें ना. आनी कायदो मोडपाची कपासत कशी लोकांची आमी पळयलां हालींच्या तेंपार सगळे जे गोंयचे भायल्यान येतात ते लोक हांगा कामां येता किंवा ट्युरिस्ट म्हणून येता किंवा हांगा सेटल जावपाक येता कित्याकूय येता तितले लोक आपली पळय वायट करपाचें आसा ते गोंयांत येवन करतात. मर्डर म्हणनाका रेप म्हणनाका भुरग्यां मारपाचें म्हणनाका भुरग्याक एबॅन्डन करपाचें म्हणनाका आनी सगळे तरेची एंटी सोशल एक्टिविटी वाडत गेल्या. हाचेर सरकारान लक्ष घालपाक जाय. जाता तितले बेगीन हे स्टॉप जावपाक जाय. जो पर्यंत भुरग्याचेर अन्याय जालो ताका न्याय मेळना तो पर्यंत हें बंद जावपा ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी.